पवित्र मिसाचे भेटेक सुरवात दिवंक सगलीं उबी रावया आनी गायन गावया देव आमचो बाप. देव आमचो बाप तूं म्हजो बाप, देव आमचो बाप तूं म्हजी भोय, जेजू आमचो बाप आनी आमी हे जेजू वस्तुगीर आमी सगळीं हे देवा उतर आयकता तेन्ना आमी हे जेजू वस्तुगीर देवा उतर आयकता तेन्ना आमी हे जेजू वस्तुगीर. देव आमचो बाप तूं म्हजो बाप, देव आमचो बाप तूं म्हजी भोय, जेजू आमचो बाप आनी आमी हे जेजू वस्तुगीर आमी सगळीं हे. सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमयांची येशू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, सांज उजे वाजाचे पुर्बे सोमयार आयच्या चवथ्या नोवेनाचो विशय जावन आसा. पातकांक, दुखीक आनी वेगवेगळ्या पिडेत कश्टावतल्या सोवे हुस्को दाखोवंक बागयोन झुजे वाज आमकां नमुनो. आपणा सोशी येतेल्या पिडेस्तांक आनी समाजांत पातकी म्हूण लेखतल्यांक जेजून देवाच्या आपुरबायेची भुरगीं म्हूण लेखलीं आनी तांकां पेकोवणी आनी पातकाचें बोगसणें दिलें. आपल्या वावरान त्रास दितल्या हेर धर्माच्या वडिलांक सांज उजे वाजान केदीच वायट मागूंक ना, पूण बोलदेत जाल्यार तांचे पिडेचेर तांकां आदार दिवंक पावलो. ह्या मिसा भेटेन वांटो घेतना सांज उजे वाजाचे मोजतीन पिडेस्त भाव भयणांक देवाची पेकोवणी आनी आपल्या अस्कोतायेक लागून पातकांत बुडलोल्यांत जिवीत नव सोरूंक बापाची मोजत तांकां मागुया. आयचो दीस दियोसिसाच्या सोमेस्त विद्वांक, अनोथांक, जाणट्यांक, सोमेस्त वावराड्यांक, गोरिबां आनी गोरजीवतांक आनी गोंयचे संस्कृतीकारण करच्या पासत वावरतेल्या पासत भेटयला. तेन्ना ह्या केंद्राचेर वावराचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागुया. तशेंच सियोली आनी म्हापसा ह्या वाराड्या पासत आयज मागुया. आनी सोबीत चिंतना मनान धरून फावो ते परी हे मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक आमच्या पातकांची दूख धरुया. देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोर परबेदार देवा आनी तुमकां बाबणो म्हजो ज्ञान सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायटा दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेन सदांच जागवार मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबणो म्हणजे आमच्या सर्वेस्परा देवाक विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पुर्विदाद देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Sonia, 过。 Sonia, 过。
가굿고 소며 가굿고 가굿고 प्रार्थुया हे मिसाचे बेटेचे इंतेसांव भेटयतात सगळ्या बरेपणाक पासत देवाक अर्घा दिवन आंतोनियो बारेटो तशेंच एक घडीभर ओगीच रावन आमची खासगी मागणी हे मिसाचे भेटेंतल्यान देवा मुखार उबारुया हे भाग्यवंता लागीं जायतें कितें मागूंक आमी आयल्यांत आमचे कुटुंब आमची गोरचीं लागशिल्लीं अदी करून आमच्या वाड्यांनी जीं कोण पिडेंत आसात कश्टवतात उत्तर पिरायेर पावल्लीं आसात तांचोय उगडास करुया देवा तुज्या याज्ञिका आनी आमच्या गोंयच्या आस्काऱ्या सांत सुसेवाजाचे देखीन आनी मुणयारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सोबेक आजयेच्या शिमापर्यान पर जोडायली तुज्या चाकरान तुजें देवीक उतर परगटलें आनी सर्गीच्या संस्कारांनी पसलोले तुजे पोरशेचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल ताचे मजतीन आमचो बावाट ओदीक आनी ओदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वाशी साक्षीदारां आमकां कर आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन. आमेन. भाग्योत्सवाचे पयली चिटी वेले वाचप प्रितीच्यानो कोण संवसाराचे जैत व्हरता जैत जेजू देवाचो पूत म्हूण स्वत मानता तोच आयलो तो जेजू क्रिस्त उदका आनी रोगता वरवीं आपूण आयलो म्हूण ताणें दाखयलें उदकाचेच वरवीं न्हय तर उदका आनीक रोगता वरवीं आनी ओत्मो हाका गवाय दिता कित्याक ओत्मो म्हटल्यार सोत हाका 3 गवायची साक्षी आसा ओत्मो उदक आनीक रगत आनीक हे तिगांयची गवायकी एकूच मनशाची गवायकी आमी मानून घेता पूण देवाची गवायकी अदीक विस्वाशी फावो आसलेली आनी गवायकी देवान आपल्या पुता विशीं दिल्या जो कोण देवाचे पुताचेर बावट दवरता ताचे सगळे ही देवाची गवायकी आसा जो कोण देवाचेर बावट तेविना तो ताका फुटकिरो करून सोडटा कित्याक जी गवायकी देवान आपल्या पुता विशीं दिल्या ती ताणें मानून घेवंक ना ही आसा ती गवायकी देवान आमकां सासणाचें जिवीत दिलां आनी एक जिवीत ताचे पुता सोबे आसा जे मनशा सोबे पूत आसा ते मनशा सोबे जिवीत मेळना जे मनशा सोबे पूत ना ते मनशा सोबे जिवीतूय ना तुमचे सोबे सासणीक जिवीत आसा कित्याक तुमी देवाचे पुताचेर विस्वास दवरला हे तुमी सगळीं जाणा जावच्याक इतलें हांव तुमकां बरयतां देवाचें उतरे
देवाचे व्हड उपकार देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्पराची वाखणणी कोर जेरुसल्या. आनीक पट म्हणुया. सर्वेस्पराची वाखणणी कोर जेरुसलेम. सर्वेस्पराची वाखणणी कोर जेरुसल्या. सियोना तुझे देवाची स्तुती कोर. ताणें तुझे दारवंट्याचे आडांबे गोट केल्यात आनी तुजे भितर रावतले तुजे भुरग्यांक सदव केल्यात. जबाब सर्वेस्पराची वाखणणी कोर जेरुसलेम. तुजे शिमा भितर ताणें तुका दिली स्वासकाय आनी पोस्ट गोव दिवन तो तुका दादुशी करता. संवसाराचेर तो आपलें उतर पाठयता. सुडसुडीत ताचो शब्द परगोट जाता. जबाब सर्वेस्पराची वाखणणी जेरुसलेम. जॅकोबाक तो आपले उतर कळीत करता. इस्रायलाक आपले कायदे आनी याज्ञा शिकयता. दुसरे खंयच्याच राष्ट्रांक ताणें अशें करूंक ना. आपले नेम कायदे तांकां उक्ते करूंक नात. जबाब परस्पराचे वाखणी कोर जेरुसलेम. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. जेजू स्वर्गा राजाची शुभ वर्तमान पोरगोटतालो आनीक लोकां मदें सगळे जिन्साचो पिडा रंग बरो करतालो. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवांवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. आनी जेजू जैतुनाच्या दोंगरार गेलो आनी भोव सकाळीं तो नव्यान देव मंदिरांत आयलो. सगलो लोक ताचेशी जमलो आनी बसून तो तांकां शिकोवंक लागलो. धर्मशास्त्रांनी आनी फारिजेवांनी पोर्दुबारान सांपडलेली एके बायले काडली आनी मोदें उबी केली. तांणी ताका म्हणलें, गुरुजी, ही बायल आतांच पोर्दुबार करता थंयच आसतना सांपडल्या. शास्त्रांत मोइजेसान असल्या बायलांक फातरावन मारूंक आमकां फर्मायलां. तर तूं कितें म्हणटाय? जेजून ताच्या जबाबान धरून ताचेर आरोप मांडचे खातीर तांणी अशें विचारलें. वडो घालून जेजू आपल्या बोटान जमणीर बरोवंक लागलो आनी ते ताचे कडेन विचारीत रावले देखून उबो रावन ताणें तांकां म्हणलें, तुमचे मदें जाका पातक ना तो तिचेर फातर मारूंक पयलो जावचो. आनीक एक पावट वडो घालून तो जमणीर बरयत रावलो. हें आयकून ते सगळे एका फाटल्यान एक कडसरून लागले. ओदीक जाणटे ते पयले गेले. एकलोच उरलो जेजू आनी मोदें उबी आसली थंयच ती बायल. नव्यान नीट जावन जेजून तिका म्हणलें, बाय, ते खंय आसात? कोणेंच तुजेर कास्तीचें फर्मोण मारूंक ना मू? तिणें म्हणलें, कोणेंच ना सायबा. आनी जेजून म्हणलें, हांवूय तुका आतां गुन्यांवकार म्हणना. वच आनी हे फुडें आनीक पातक करूं नाका.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, मनीस एक जुवो न्हय. नो मॅन इज एन आयलंड अशें एक फामाद बरोवपी जॉन डॉन हो म्हणटा. आनी बारीक आमी नियाळ्ळे जाल्यार मनशाच्यान एकलो रावंक जायना, भोव अवघड जाता एकसूरपणान रावंक. एकसूरपणान जिवितूच सारूंक न्हय, पूण एकसूरपणान मरूंक तें ओदीक अवघड. हाका लागून जेन्ना एक मनीस मरणाचे तोणीर पावता, निमाणे दीस ताचे आसतात, जावं ते पिरायेक लागून जावं ते पिडेक लागून, ताका जायतीं जाणां सांगात दितात. ताचे बरोबर वेळ सादतात. निमाणे घडयो ताचे बरोबर रावन जेजू, मारिया, जुसे असलीं उतरां उच्चारूंक लावन ताका धीर आमी दितालीं. आनी हें जायतें घडटालें की ताचे सांगाता रावप, मरतना ताका इल्लोसो सांगात दिवप. इतलेंच न्हय, मनीस मेले उपरांत बसून तांगेर वचून रावतालीं. ती रात जायते जाण तांगेर वचून सादतालेत. मनशाक मेले उपरांत बसून एकलो दवरिनासलेत. पूण भाव भयणीनो, अकस्मात असलो एक काळ आयलो, कोविड-19, जेन्ना ही पिडा, वशाची पिडा भितर सरली. मनशाक एकलोच मरचें पडलें, एकसूरपणान मरचें पडलें. जायतीं जाणां पिडेंत कश्टवतालीं. तांची देखभाल करूंक, सांबाळूंक घडयेक कोण लागीना आनी कोणाच्या लागीं रावंकूय जायनासलें. जायतीं जाणां सोंपून गेलीं. आमचीं घरचीं जायतीं लागशिल्लीं, पयशिल्लीं जायत्यांची, कोणाची बायल, कोणाचो घोव, कोणाचीं भुरगीं पिडेंत गिरासून वेलींत. एकसूरपणान ती मेलीं. आनी अशें घडलें की तांचेर नदर पासून मारूंक जायते जाणांक मेळ्ळें ना निमाणी नदर. एकसूरपणान मनीस धरून भियोन मरतालो जायतो लोक. उगडास आसा जेन्ना शिरोडा गांवांत आमी आसलेत, थंयसर आसतना जेन्ना पयलेंच सुमार असलें मरण जाल्लें, कोणाक कांय खबर नासली कितें कसलें तें. आनी हाका लागून जेन्ना ही वस्तोरी जेन्ना सोंपलोली कोविडान, शिमित्रीन पुरूंक बसून जबर कोण नासलेत. ते वस्तोरेचो घोव एका कोनशार रावन रडटालो, ताकाय हीच पिडा जाल्ली. तिचो पूत दुसऱ्या कोनशार रावन रडटालो, ताकाय तेंच घडलोलें. जेन्ना मागणें करून इल्लीशी माती तिच्या फोंडार हांव घालूंक गेलो, मनान कितलीं चिंतनां आयलीं. असल्या मनाक इल्लीशी माती बासून लोकांची फावो जायना जायत. एकसूरपणान मरूंक जाय. भाव भयणीनो, दुखाची घडीतां तीं, आनी जायत्यांक आमकां हाचो अणभव आसतलो. आतां देवाचे कृपेंत आमी भायर सरलेलीं आसा ती पिडेंतलीं. पूण भाव भयणीनो, समाजान नदर मारल्यार जायतीं जाणां कश्टवतात, पिडेंत आसात. आनी आयज आमी तांकां भेट करूंक जाता, तांचे बरोबर इल्लोसो वेळ सारूंक जाता. कोत्तात गाय नकळत आमी. आमच्या वाड्यांनी नदर मारली जाल्यार जायतीं जाणां कश्टवतात, जावं ती उत्तर पिरायेक लागून कसलेय पिडेक लागून. हाका लागून आयचो विशय आमकां हें करूंक आपयता, पिडेंत कश्टवतात तांचे सवें हुस्को दाखोवंक, मोग दाखोवंक.
जुसेफासान तेंच केलें. तो जेन्ना आपलो वावर कोत्तालो जायतो लोक पिडेंत असल्यो अशाच्यो पिडा बसून आसल्यो तांचे बरोबर तो वावर करूंक भियेनासतना धिरान जी कोण सोंपून गेल्या तांकां पुरूंक बसून ताणें जायत्यांक माती लायली. आमकांय बाबणीनो हीच देख. क्रिस्तांवां कशीं ह्या भाग्यवंताची आमी देख घेवंक जाय. धाकटोसो जाता जाल्यार निर्णय घेवया. आमच्या वाड्यान जीं कोण आसात तांकां भेट दिवंक, पिडेंत आसात, पिरायेर पावल्यांत, वचून जाता जाल्यार इल्लोसो वेळ तांचे बरोबर आमी सारुया. देवाचो आशिर्वाद तुमचेर तांचे उदेशी देंवतलो. दुसरे सुवातेर बाबणीनो विशय आमकां उगडास कोत्ता पातक्या सवें अदीक आमी मोवाळ जावंक, काकळूत दाखोवंक. हाच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयलां जेजू सरशी एके पातकी वस्तोरेक हाडली. जाणटे ते ताणेन एके वस्तोरीक घेवन पोद्दुवारांत ती सांपडल्या म्हूण, आतांच ती पोद्दुवारांत सांपडल्या म्हूण जेजूशीन हाडून तिका उबें कोत्तात. आमी जाणां पोद्दुवारांत सांपडल्या म्हणटकूच ती एकलीच थंयसर नासली, पूण हे वस्तोरेकूच फकत बायलेक घेवन ते आयलेत. भोव सकाळीं वेळ तो म्हणटकूच ते दादले थंयसर कित्याक गेल्लेत नकळत आमी, पूण तिका धरून ताणें जेजू फुडल्यान हाडली, उबी केली. आमचें शास्त्र सांगता असले वस्तोरेचेर आमी फातर मारूंक जाय म्हूण ते सांगतात. फातरांनी तिका मारूंक जाय म्हूण कायदो आसा. तूं कितें म्हणटाय? जेजून एक उतर उलोवंक ना, उणो घातलो आनी जमणीर आपल्या बोटान बरोवंक लागलो. आनी ते पोत्तून पोत्तून विचारूंक लागलेत. जेजूचेर आरोप घालूंक हें केलें म्हूण आमकां तीं उतरां थंयसर मेळटात. समजुया जेजून म्हटलोलें तिचेर फातर मारिनाकात, मारचें न्हय तुमी. जाल्यार शास्त्रा आड जेजू येता, कायद्या आड जेजू येता, धर्मीक कायद्यांचे आड जेजू उलयता म्हूण ताचेर आरोप घालपाचे. आनी जेजून म्हटलोलें जाल्यार तिचेर फातर मारात, तिका जिवेशी मारात, तुमकां दिसता करात. जाल्यार जेजून जी शिकवण दिल्ली पातक्या विशीं, पातक्यांक तो आपयतालो, सगळ्यांक न्हय पूण उगड्यांक, पातक्यांक आपोवंक हांव आयलां. जायते पातकी लोक ताचेशी येताले, दया दाखयतालो. ही शिकवण खंय वेतली काय? जेजून जाप काडूंक ना, जमणीर उणो घालून तो बरयता. आनी अशें म्हणटात जायत घोडेक ह्या दादल्यांची पातकां तो बरयतालो आनी ती बी ते मातयेंत जी वेतली ते मातयेंत बरयतालो काय. पोत्तून पोत्तून विचारलें तेन्ना जेजून जबाब दिवन म्हणलें, तुमचे मदें जाका पातोक ना ताणें तिचेर पयलो फातर मारचो. आनी अशें म्हणून पोत्तून बरयता म्हटल्यार सगळे पोत्तून गेलेत आनी अदीक करून जाणटे ते पयले, कित्याक तांची पातकां तांकां खबर आसात. आनी चड शेवटी उरली ती फकत ती वस्तोरी आनी जेजू. आनी अशें भाग्यवंत आगुस्तीन ह्या विशीं, ह्या देखाव्या विशीं उलोवन म्हणटा, तें उरलें तें कितें काय? उरलें तें ह्या संवसारांतली ते वस्तोरेच्या रुपान तो उतरां वापरता. मिझेरिया म्हणटा, द मिजरी ऑफ ह्युमॅनिटी. मिझेरिया आनी कॉर्दिया, जी काकळूत जेजूच्या रुपान. मिझेरिया मनशाचें उणेपण, पातकीपण हे वस्तोरेच्या रुपान, आनी देवीक काकळूत जेजूच्या रुपान एकामेकाक ती भेटतात, एकामेकाचेर ती नदर मारतात. आनी मनशाक भाबणीनो आपली ल्हानविकाय एके वाटेन दिसता, आपलें पातक दिश्टी पडटा, दुसरे वाटेन देवाचें व्हडपण, देवाची पदवी आनी देवाची काकळूत, बोगसण्याची काकळूत दिश्टी पडटा. जेजू बोगशिता. भाये म्हणटा,
कोणेच तुजेर फातर मारूंक ना सायबा. हांवूय तुका गुन्यांवखान करिना, वच आनीक पातक करिनाका. देवान पातक बोगशिलें. भाव भयणीनो, समाजान जायतीं पातकी मनशां आसात आनी आमी तांकां पातकी नदरेन पळयतात, वायट नदरेन तांकां पळयतात. पातकी म्हणटकूच जेजून तरी कोणाची जट्टी करूंक ना, पत्तेंत जालें भोगसणें दिलें. पूण आमी आमच्या घरांत आमच्या शेजाऱ्यांक जी कोण दुसरी पातकां करतात तांचे आड जायतें उलोवप आमचें जायते फावटी जाता. तांच्या पातकांची जट्टी आमी करतात. ना भाव भयणीनो, क्रिस्तांवपण हें न्हू. क्रिस्तांवपण जो धर्म जेजून आमकां शिकयल्लो आसा, दुसऱ्याची काकळूत करूंक, भोगसणें दिवंक. आनी हें की आयच्या विशयान दुसरो भाग आमकां मेळटा, पातक्या सवें दया दाखोवंक, काकळूत दाखोवंक. आयज भाव भयणीनो, ह्यो दोनूय वस्तू आमच्या जिवितांत करुया. पयली सुवातेर जो निर्णय आमी घेतला तो, जी कोण पिडेंत आसात, कश्टावतात, वचून तांकां भेट करुया. इल्लोसो वेळ तांचे बरोबर आमी सारुया. तांचे पासत पोत्तून आमी मागुया. दुसरे सुवातेर आमकां जायती पातकी मेळटली आमच्या घरांत, शेजाऱ्याक, सगळ्यांक. तांच्या पातकांचो उगडास करून न्हय, तांची झडटी करून न्हय, पूण देवीक काकळूत जाता जाल्यार तांचे सवें दाखोवंक आमकां हे मिसाचे भेटेन बळ कृपा मागुया. ह्या वेळार सगळीं उबी रावया आनी थोडीशी मागणी भावटाच्या प्रार्थना उद्देशी बापा मुखार उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी संस्काराच्या वडत्या समारंभने उद्देशी वावतली जेजूची कृपा पिडेन कोस्तवतल्यांचेर आनी पातक्यांचेर ओतोवंक तांकां बापाचें बोल मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी भ्रश्टाचार आनी हेर समाजीक वायटांचेर निशेध मारूंक आनी पिडेस्तांक इलाज मेळोवन घेवंक सवलत्यो फावो करूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्या कुडीच्या तशेंच आत्म्याच्या भलायकेची काळजी घेवंक, बरें जेवंक, विसव घेवंक, तशेंच बरें कुमसार करून आत्मो नितळ करूंक आमकां बापाची जानवाय मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आयज आमी केरीत भाशेन मागता डिओसिजीच्या सोमेस्त विद्वान, अनाथांक, जाणट्यांक, सोमेस्त वावराड्यांक, गरिबां आनी गरजेवंतां आनी गोंयचे संस्कृतीकरण करच्या वावरा खातीर ह्या वावराक लागू जातेल्या केंद्रांनी वावुरतेल्यांचेर आनी तांच्या वावराचेर सुबाम आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आयच्या दिसा सियोली आनी म्हापसा ह्या वाराड्यांतल्या याज्ञीक तशेंच म्हत्वाची आनी फिरगोज भावां भयणां बरोबर आपली रोमारी घेवन हे नोवेनान भाग घेतात. तांचेर सगल्यांचेर आनी ह्या वाराड्यांच्या वावराचेर बापाचो सुबाम आशिर्वाद पडल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. हो दयाळ बापा, थोडीशी प्रार्थना तुजे थंय आमी उबारल्यान तुजे दोळ्यान ती आयकून घे म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आमची दानां याज्ञिकाच्या हातांतल्यान देवाक उबारतना गायन करुया, मातयेचें भांगर करूंक.
Żądaj tu eka sutra Mati tu amci cine Magal korpo vitrat mea Doyal Bapa Bhakti pona Kirkor olkya Jivitace Tuka vomta Amce vorda Tuka vomta Amce vorda म्हज्या भावणीन म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाट्य पवित्र सेवेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेव भोव मोगाळ बापा सांज सेवाजाच्या आमच्या गोंयच्या दोन प्रांताच्या आस्काऱ्याच्या मानाक तुका आमी भेटयता ते देण्यांचेर खोनवाळायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सुर्गीचें जेवण खाण करूंक दी नितळ काळजांनी ही देणी भेटून आमी हें जेवण खाण घेवन आमचें दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं अशें जेजूच्या मन्ना आनी पुनर्जीवनपणान उगडापो जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रयोग कर क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां बारुया आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया अशें आमी करूं फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारान सासनाच्या देवा सोर काळयांत सोदताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जुसेवाज ह्या तुज्या भक्ताचो मानान उगडास करूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय देखून देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक पयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली
तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हटलें तुमी समेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कोराराचे रोगत पातकांचे भोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारोवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबट्टाचो गुट पुरगटुया. सुम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी हे काळशींतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसूर आमी तुजें मरण पुरगुट्टा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी चडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आनी सिमियांव आमच्या गोवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. आमच्या संपून गेल्ल्या पासत मागुया. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकुआर मारये देवाची माई सांगाती तिचे पोती बागेवन जुजे बागेवन धर्मदुता बागेवन जुजेवाज बागेवन फ्रांसीस शावेर बागेवन आंतोन बागेवन कोजमन दामियो आनी सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याचे जो वरवीं त्याचे जो सांगाता त्याचे जो थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत बेदार बापा सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज समखायो तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां टाळये पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशेन रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावाट्याचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाका पयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कुमन्याव घेवंक फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. जेजूची कूड आमच्या काळजांत शिवूंक फुडें सरतना गीत घेवया, जेजू म्हाका तुजी गरज. Gesù म्हाका तुजी गरज, सुखी somni sosiedo, ucciativia poi pislece, io tranzolo volubece, ucciativia poi pislece, io tranzolo Tuci Bogo, na dziwi, na Božizu, ani podvi. Tuci Bogo, na dziwi, na Božizu, ani podvi. Miఠał Jezu, purna casa, della ponti, della fine. Catololo, Rucacando, Vigololo, Gurisando. Catololo, Rucacando, Vigololo, Gurisando. Tuci Bogo, Magna Civi, na Božizu, ani podvi. Tuci Bogo, Magna Civi, na Božizu, ani podvi. Gesù Maka, tu saunasa, oronatlo swadigmana. Jurcico uciekamo, Izraelacie gorpaudo. Jurcico uciekamo, Izraelacie gorpaudo. Tuci Bogo, Magna Civi, na Božizu, ani podvi. Tuci Bogo, Magna Civi, na Božizu, ani podvi. प्रार्थुया. सुर्गीच्या बापा, सांजचो सेवाचाक मान दिवन ह्याच्या दिसा संतोषान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें देवीक जिवीत आमचे भितर वाडूं. नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे बरी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या भाव भयणीचे सोडवणीचो हुस्को धरूंक शुभ वर्तमान पुरगटूंक धिरान आमी फुडें वचूशें कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन.
बसूया. मोगाचे बाबा भयणीनो, ही संदी घेवन आमी खास करून दिनवासता ह्या मिसाची भेट आमकां भेटयल्या आमच्या याज्ञीक बाबाक फादर जॉन आल्बान फेर्नांदीस पारा इगोजेचो एसिस्टंट. ताका दिनवासता आसतना ताचे बरोबर आसा फादर फ्रांसीस डायस. ताकाय आमी दिनवासता ही मिसाचे भेटीन वांटो घेतल्या पासत आनी तुमकां समेस्तांक भोव सकाळीं उठून तुमी ही मिसाचे भेटीन आयल्यान देखून आमी मागता तें बागेवन जुजेवादाचे विडोवणेन देव आमकां फावो करूंक हीच आमची मागणी. कांय आमच्यो कळोवण्यो नोवेनाच्या दिसांनी 15 तारीख पर्यंत आमची मिसा हे भाशेन सकाळीं 6, 7:30, 9:15 हे रोमारीचे मीस कोंकणी भाशेन, सांजे 4 वाजता रोमारीचे मीस, 6 वाजता इंग्लीश भाशेन. आयतारा दीस ल्हानसो बदल केलेलो आसा, ताची नोंद आमी करून घेवची. खेरीत भाशेन एकूच आयतार आमकां आसा 12 तारीख आमची मिसा 5, 6:15, 7:30. तेच भाशेन 11 वाजता तामीळ भाशेन मीस आसतलें आनी दनपारचें 2:15 हिंदी भाशेन मीस जातलें. आयतारा दीस रोमारीचें मीस 9:15 सोंपल्या उपरांत आमकां पेज मेवतेली कॅन्टीन आसा ते सुवातेर आनी मिसाचे समारंभणेन आमच्या खेरीत जाणट्यां पासत पिडेवंतां पासत आमी मागतले. तांकां आमी तेल लायतले पेडेस्तांचें आनी खेरीत तांचे पासत ते मिसाचे भेटेन आमी खेरीत भाशेन मागतले. उगडास कोत्ता 16 तारखेर आमची मिसा हे परी 5, 6, 7:15, 8:30. दोबाजीक पोरबेचें मीस 10 वाजता. हे मीस भेटोवंक आमचेच बिस्म आज बिस्म आनी आदारी बिस्म हे मीस भेटयतले. उपरांत ऑरातोरीच्या कुडांत दनपारचें 12 वाजता मीस जातलें. 4 वाजता मीस हांगासर आनी 5:30 वाजता इंग्लिशीन हांगासरूच जातलें. ह्या जागा वयल्यो कांय सवलती कुमसार करूंक पाद्री आमकां आसात हांगासर लागीं साक्रिस्तीक तेकोनूच ताचो बरो फायदो आमी काडचो. मिसां दिवंक उपकार मागणी विनंती बरोवंक देणगी म्हटल्यार डोनेशन्स दिवंक ह्याच कुमसाराच्या स्टॉला फाटल्यान सिस्टरी आपलें स्टॉल घेवन आहात म्हणटकूच थंयसर ह्यो वस्तू आमी करूंक जातात. तेच भाशेन फर्स्ट एड सेल, पिवपाक उदक, टॉयलेट्स, फेरी, सेंट जोसेफाज कॅन्टीन हें सगळें आमचे सेवेक आसा. नोवेनाच्या दिसांनी ते पोरबे मेरेन बागेवन जोसेफाजाची सांतवार सगल्यांक समेस्तांक उक्ती आसतली सकाळीं 7:30 ते 1, सांजे 3 ते 7 वाजो पर्यंत. कोणूय वाचपाक करूंक सोदता जाल्यार साक्रिस्तीन सिस्टरींक आदी फुडेंच मेवचें. तुमकां कोणाचीय वस्त सांडलेली मेळ्ळा जाल्यार तुमी हाडून दिवची. 2 वस्तू आमकां मेळ्ळ्यात सांडलेल्यो भांगाराच्यो. तपासून तुमी त्यो साक्रिस्तीन तुमच्योच जाल्यार पळोवन वच्च्यो. यूट्यूबाचेर ही सगळीं मिसां आमकां पळोवंक मेवतात. खेरीत भाशेन मागता आमचे वॉलंटियर्स खास करून ट्रॅफीक मॅनेजमेंट करतात ती आमचे भाव मोटरसायकल पार्क करूंक आमकां सुवात दाखयतात, सुवात सुचयतात. तांचें आयकुया कित्याक मागीर सगळें बरे भाशेन चलता. आनी तेच भाशेन हांगासर तुमकां सगल्यांक लागीं फुडें पळोवन बरें दिसता म्हणटकूच तुमी आयकतात. आमचे वॉलंटियर्स आमकां सुचयतात फुडें बसात म्हणून. तुमी सगळीं फुडें बसल्यात म्हणून सगल्यांक तुमकां दिनवासता तुमी तांचें आयकतात देखून. खेरीत आमकां खर्च हांगासर म्हटल्यार पेंडॉल आनी फुलां आमकां जायतो दिसपेस जाता म्हणटकूच तुमी तुमचो आदार ह्या फाटल्या वर्सांनी जायतोच दिला. तुमच्या आदाराचेर आमी फाटीं येता. तेच भाशेन आमी आनीक खास तुमचो आदार मागता. ऑरेटरी रूम आमी म्हणटा बागेवन जोसेफाजाचें पांयचें घर सांकवाडे ताची दुरुस्ती करपाचो वेळ लागीं पावला म्हणटकूच तुमच्याच आदाराचेर आमी फाटीं येता. जायतो तुमी आदार केला फाटल्या वर्सांनी आनी करतल्यात म्हूण आमी आस्त बाळगिता. म्हणटकूच आनी एक फावट तुमकां सगल्यांक आनी आमच्या पाद्री भावांक हे मिसाचे भेटेन वांटो घेतल्या पासत आमी दिनवाशी सगळीं देवाचो आशिर्वाद घेवंक उबी रावया.
सोर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसूं सोर पदवीदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार भाग्यवान जोसेफाचे नवयनाचे मागणे सगळी बरोबर म्हणुया. मोगाळ बापा, तुझ्या पुतान आपल्या दोयाळपणाच्या ओजापांनी तुझ्या उतराचे बी मनशाच्या काळजांनी वंपले. ताच्या पावलार पावल दवरून तुझ्या सेवका भाग्यवान जोसेफाचा पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तीन आनी अखबार मारयेच्या आस्त्र्या खाल आपल्या आख्या जिवितांत बऱ्यो घडण्यो केल्यो आनी आमी सगळ्यांनी तुझ्या पुताच्या पावलांनी चलून भाग्यवानपणाचो मुकुट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें. असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सभेन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोश्तांव आनी ताचेच मजतीर आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागता. तुका कसली गरज आसा ती सांग. ह्या भाग्यवंता वरवीं देव आमचें आयकता. हे मागणी आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद घेवन परत घरा वेताना गायन करुया जुझेवाजा आमच्या भावा. Wąsania amcia bawa Winotia Ludzimo supawoj Sakshi dium Jesu Bawan bosu Ulbin bo Amka sago Zusewaza amcia bawa Duci paso Arga mój ma Bapa Jezu, powitratmia, arga moima, sasna, Susewaza, amcia bawa, duci paso, arga moima, Bapa Jezu,